जाऊँ राजगिराची भाजी ही वही राजगीर म्हणजे अशी बारीक पानं असता ताजी भाजी आज करता आणि एक दोन काने चिरून घेतिल्ले आसा दोन काने आणि दोन हिरव्यो मिरसांगो आणि इल्ली तोरची दाळ आणि पाव चमचो जिरें घालप आणि पाव चमचो सासवां घालप आणि लास्ट मागीर हें सोया आसा ती घालप. ही भाजी एकदम आरोग्याच्या दृश्टीन बरी पण आसा आणि खावंक बरी लागता. ती आतां कशी करता ही तुमकां हांव रेसिपी दाखयतां. एकदम सोंपी आनी झटपट अशी ही भाजी जाता. आतां हांवें गॅस ऑन केल्लो आसा, पॅन दवरलेलें आसा. अशें उथळशें पॅन जाय. आतां हें खोबरेल तेल घालता जराशें, कारण खोबरेल तेलान भाजी बरी लागता. आतां इल्ली पाव चमचो सासवां घालतां आनी त्याच बरोबर पाव चमचो आसा जिरें आनी ह्यो ज्यो दोन हिरव्यो मिरसांगो आसा त्यो तातूंत घालून घेता. जर ही सासवां मातशें फोण्णां हें जावनी मातशें. आतां हो चिरिल्लो कांदो आसा, दोन कांदे हांवें बारीक चिरिल्ले आसा ते घालून मिक्स करून घेता. खोबरेल तेल दोन पाव चमचे घाल्यार जाता. आतां कांदो मातसो मोव जावनी मागीर चिरिल्ली भाजी घाल. कांदो मोव जाल्लो आसा ही तोरची दाळ तातूंत घालता. पयली तोरची दाळ घाली की ती मातशी बरी शिजतली आनी मिक्स करून घेता. आतां ही चिरिल्ली भाजी आसा राजगिऱ्याची ती घालून घेता आनी वेवस्थीत हळुवारपणे धवळून घेवंक जाय, कारण भाजी हें जाता म्हणजे बरी शिजतली आनी हळुवारपणे घेवपाची आसा. आतां ती हळुवारपणे अशी ही भाजी हांवें हळुवारपणे परतून घेतल्या. आतां तातूंत इल्लें उदक हें पळयात, हें इतलें उदक घालून गच्च झांकून ठेवूंक जाय, मागीर ती भाजी बरी शिजतली. आतां झांकण अशें झांकण घालून दवरूंक जाय. आतां भाजी आपोआप शिजतली, चड वेळ लागना, जरा शिजून दितयात. अशें गच्च झांकण घालें न्ही भाजी शिजता. आतां तें झांकण हांव उगडून घेतलें. हें पळयात ही भाजी शिजत आयल्या. पळयात जरा उदक आसा तें मातशें आटूं दी, चड उदक ह्या भाजयेन घालूंक जायना. अशी ही भाजी जायत आयल्या. तातूंत हांव इल्लें हें जी सोय आसा पाव वाटी कातिल्ली तातूंत घालता आनी मिक्स करून घेता. त्याच बरोबर हें मीठ घालून तातूंत घेता. हो ल्हान जो चमचो आसा तें मीठ घालून घेवन ढवळून घेता. ही भाजी जाल्ली आसा, ताचेर इल्लेशें अशें तेल एक अर्द चमचो इतलें तेल घालें की ती भाजी एकदम रुचीक लागता. आतां मातशें मिक्स करूं. अशी ही राजगिऱ्याची भाजी जाल्ली आसा. गॅस बंद करता. ही जर तुमकां रेसिपी आवडली आसा, भाजी कशी करप ती सोंपी पद्दत आसा, तर तुमी लायक करा, शेअर करा आनी कॉमेंट्स लिया. थँक्यू.